गोंय हस्तकला ग्रामीण उदरगत महामंडळ हांणी सादर केल्लो आयचो हो अपरांत मांड आनी आयचो पयलो दीस उक्तावणाचो दीस उक्तावण सुवाळो आतांच जाल्लो आसा आनी आतां तुमच्या मुखार सादर करता गणेश वंदना स्टुडंट्स ऑफ प्रियांका आयटम खूप आपण 15 मिनिटाचं प्राधान्य खरेदी योजनेखाला स्वायत्त संस्थान आणि कारागिरांक प्रशिक्षण योजनेच्या जोडपालवान आमच्या गोयच्या हस्तकारागिरांक एक माची मेळची म्हणून आयज हांगा आयोजित केल्लो हो खासा असो भव्य दिवस सुवाळो आणि आयज ताचे उक्तावण आमी हांगा करता। कार्यक्रमाची खंयची सुरवात आमी दीप प्रज्वलनान करता। कलाकारांक गोयच्या तरणाट्यांक खूप उर्बा मेळटा। तशेंच ताजे गोयचे उपसभापती तशेंच पक्षाचे थळावे आमदार जोशुआ डिसोजा मुखार मागता माया शेटकर गेली 27 वर्सां बाय माया शेटकर ही कलाकार शैला नाईक हांकां फावो जाली। तशेंच कला अकादमीचे इनाम तांकां फावो जाला शैला नाईक। आज आमचे मदीं आसात मुकेश सोयरे म्हणून गोवा विधानसभाचे डेप्युटी स्पीकर आणि हांगसरले ह्या वाठारांतले आमदार जोशुआ सर। तशेंच ह्या ज्याच्या अंतर्गत आज आम्ही अपरांत मांड व्हरून हाडटात ताचे चेअरमॅन प्रवीण आलेकर सर तशेंच आमदार पेडणे मतदारसंघ ह्या वाठारांतली जी म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल आसा तांचे चेअरपर्सन मॅडम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स म्हजे बरे मित्र आणि डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ हँडीक्राफ्ट अमितेश सर तुम्ही सगळे जमिल्ले लोक आणि सगळे जे दिसतात तितल्याय स्टॉलांनी आशिल्ले जे आर्टिस्ट कलाकार सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा। मुद्दाम आमचे जोशुआ सराक देव बरें चड करून म्हणटा कारण तांच्याच वाठारान हो आज अपरांत मांड जाता कारण तांच्या सहकार्या शिवाय किंवा तांच्या मदती शिवाय इतलो व्हडलो भव्य हांगा कार्यक्रम करून हाडपाक शक्य नाशिल्लें। ह्या पुराय कार्यक्रमाची एक विचारणा जी आशिल्ली जो विचार आशिल्लो आमचे चेअरमॅन सर म्हणपाक लागले की इतले वर्सां अपरांत मांड कित्याक जायना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सगळ्या बोर्डान कित्याक जायना आणि कित्याक जायना थंयच्यान सुरवात जाल्ली
आणि तो विचार फुडें व्हरता व्हरता चीफ मिनिस्टरा कडेन पावलो. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सरान म्हटलें तुम्ही फुडें चलात, करून घेयात, आपलं सहकार्य मेळटलें. आणि तसो करून आज हो हांगा अप्रान मांड जाता. आणि फुडले 4 ते 5 दीस उपरांत मांड वेगळे वेगळे प्रोग्राम हांगा पळोवपाक मेळटले. गोंयचे दायज, गोंयचे कुझीन म्हणत किंवा गोंयचे वेगळे वेगळे आर्ट फॉर्म्स हांगा पळोवपाक मेळटले. खुबशे लोक हांगा म्हापसांतल्यान येतले, गोंयभरांतल्यान येतले आणि तुमची कला तांकां पळोवपाक मेळटली. चड वेळ घेना, बोडगेश्वर देवा कडेन मागता, कारण येणाऱ्या दिसान थोडोसो पावस येवपाची शक्यता आसा. सगळ्यांक देवान हो बरे भशेन हांगा उपरांत मांड करून घेवचो, त्याच्या पांया कडेन आमी आसात. आणि सगळ्यांक बरें आयुश्य आणि बरें होच कला फुडें व्हरपाक आणि तांकां बरें आयुश्य आणि बरी तांकां एक ज्ञान दिवचें अशें देवा कडेन मागता. आणि सगळे जमिल्ल्या लोकांक तशेंच माचयेर आशिल्ल्या मानेस्तांक देव बरी कर म्हणटा. उपरांत मांड कितलीशींच वर्सां जाली, म्हाका दिसता ना म्हटल्यार 15 वर्सां जाली. हो उपरांत मांड खंयसर तरी बंद आसलो. तो आयज हांगासर आमी हांगासर आयज हेजे ओपनिंग केल्ले आसा. आणि कित्याक लागून हे आमचे जे कलाकार आसा, ज्या कलाकारांक खंय तरी स्थान मेळचे म्हणून आयज आमी हो हांगासर उपरांत मांड हो स्टार्ट केल्लो आसा. तशेंच आमच्या गव्हर्मेंटाचे सदांच आमचा डायनेमीक प्रमोद सावंत सर हो खूब बरें काम करता. म्हाका खबर आसा आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा तेणी, तेका लागून आयज हांगासर हो उपरांत मांड जावंक पावलो. तशेंच जे कलाकार आसा, ह्या कलाकारांनी अशीच आपली कला दाखोवची म्हणून ही कला आमी फुडें घेवन वयता. तेका लागून अशेंच तुमकां सांगूंक सोदता हांव, जी कला तुमची आसा अशीच तुमची कला दवरची. आणि ती कला दुसऱ्याकूय, जे आमचे भुरगे आसात आज यूथ, ह्या युथाकूय कला म्हाका दिसता ही दाखोवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आयज हे गव्हर्मेंट जॉब, हे सगळ्याकूच गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना. तेका लागून ही कला आपली दाखोवन, ही कलेन हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता, हेच्या पयलीं खुबशे गणपती मुर्ती, तेका लागून हांवें क्ले मशीन, आतां ना म्हटल्यार 3 वर्सां जाली, क्ले मशीन दिला. हांवें क्ले मशीन ते बी फ्री दिला, जे कलाकार आमचे जिवीत रावचे म्हणून. कित्याक चडश्यो तुमकां खबर आसा ह्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो येता. आणि त्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो हे पोल्युशन आमच्या एका सगळ्याक हे घडटा. तेका लागून हे पोल्युशन जावचे न्हू, हे खंय तरी बंद जावचे. आतां आमी हेच्या पयलीं सदांच आमी चिकट मातयेचे गणपती यूज करताले. तेका लागून जेन्ना हांवें ती क्ले मशीन दिली तेन्नासून खुबश्या जाणांनी, ज्या कलाकारांनी इंटरेस्ट घेतलो आणि आयज ते गणपतीचे हे डबल नो टिब्बलांनी आयज लोक करपाक फुडें सरलेले आसा. Foremost, a big congratulations to Goa Handicrafts for restarting such an important event that has been there in the calendar for the last so many years. खरें म्हटल्यार an event that touches the lives of many artists. आमकां खबर आसा कलाकार म्हटल्यार आमचे गोंय भितर जायते आसात. But for kalakars to become successful, we need to provide them with a platform. And this is just one such platform. Haje bhashen जायते opportunities आसता. But there is always a launch period. म्हटल्यार मनीस एकदा लॉन्च जालो थंयसून तो नोटीस जाता, खंय जरी लोकांचे नजरेन येता, थंयसून तेजी करियर सुरू जाता. And I think this Uprant Mand is one such platform. It is a base for artists to come together. तुम्ही जे तयार करता, आयटम्स जे तयार करता ते शोकेस करपा खातीर ही एक प्लॅटफॉर्म गावता. And from here it is how recognition begins. So again, my sincere thanks to Praveen Allekar, his entire team, and the support of our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and most importantly artists. तुम्ही सगळे जाण हांगा पार्टिसिपेट जाले म्हणून आमकां खंय तरी हो कार्यक्रम सक्सेसफूल जावंक करपाक शकले आमी.
गोंया भितर वेगवेगळे तरेचे कलाकार जावन आसा. बाब प्रवीणान आतांच सांगलेले आसा की ही हॅज गिवन वेरियस कितें म्हणटा ताका क्ले मिशिन्स. आमकां खबर आसा चवथीच्या वेळार जायते आयडल्स जे आसा ते भायरसून हाडचे पडटा आमकां. आमचे गोंयचे कलाकार इज ऑन द सेम पार एज एवरीबडी इन अदर स्टेट्स, मे बी इवन बेटर. खूब वाटेंनी फुडें आसता, पण खंय ना खंय ऑपॉर्च्युनिटी खातीर फाटी उरलेले आसा. सो आय बिलीव विथ प्रवीण इन द हँडलिंग दिस डिपार्टमेंट जायते जाणांक सरकाराची स्कीम थ्रू हँडीक्राफ्ट पावलेले आसा. सो विथ दॅट आय वूड लायक टू शो माय कंटिन्युअस सपोर्ट. ह्याच वर्सा न्हू पूण फुडल्या वर्सा जावचे करचे, हाजेकीन व्हडले करचे. जाता तितले आमी कलाकार एकठांय करुया, सगळ्यांक ह्या प्लॅटफॉर्माचेर हाडुया. लेट अस ऑल्सो पुट इट ऑन द टुरिझम मॅप. आमकां खबर आसा पीक सिजनान जर हो कार्यक्रम करपाक आमी शकले, देर इज लॉट ऑफ नॅशनल टुरिस्ट, फॉरेन टुरिस्ट हू विजीट गोवा. लेट अस शो गोवा बियॉन्ड बीचीस. आमी सांगता देर इज अ लॉट ऑफ ट्रेडिशन, कल्चर, आर्ट आमच्या गोंया भितर जायते तरेचे वेगवेगळे तरेचे आयटम्स जावन आसा. ते आमी गोंयकाराक फक्त न्हू, ह्या देशाच्या लोकांक आनी ऑल ओव्हर द वर्ल्ड लेट अस शोकेस वॉट गोवा हॅज टू ऑफर. आमी बोडगेश्वराचे स्थान आमी आमच्या अप्रान मांड वायज आमी हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा. कित्याक हे जे आर्टिजम आमचे गोंयचे ते सगळे जाण हांगासर आसा. म्हाका दिसता खूब उमेदीन आसा जे आयज आमी अप्रान मांड हो 15 वर्सां जाली बंद आसलो. सीएमान आमकां डायनेमीक सीएम प्रमोद सावंत हेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिलो. आनी हो जो जे कलाकार आसा हे जिवीत आसचे आमचे कलाकार. कित्याक हेच्या पयलीं कलाकारांक खंयसरूच सपोर्टींग मेळनासलें गव्हर्मेंटा कडसून. आतां तांकां बरे स्किमी काडलेले आसा गव्हर्मेंटान, आनी बऱ्यान बरो तांकां गव्हर्मेंटान सपोर्टूय दिल्लो आसा. आनी असोच आमचो गव्हर्मेंट जे पळय आयज कलाकार आसा ते कलाकार आपल्या स्वताच्या पांयार उबे रावन ते आपले घर आनी आपले पोट जगोवंक शकता. ताका लागून अशेच कलाकार हे जे कलाकार आसा अशेंच तांकां आयज खुबशे आयज आमचे हांवें तांकां बऱ्यान बरें आयज आमच्या पणजे आमी एक तांकां हे दिल्ले आसा, इम्पोरियम दिल्ले आसा, ते बी फ्री दिल्ले आसा. जे आमच्या आख्ख्या गोंयचे कलाकार तेंच्यांनी आपले हातीन कितें कला करून हाडटा तेंच्यांनी थंयसर हाडचे आनी ते विकचे. ताका लागून कालूच आमी तेय बी इनॉग्रेशन केल्लें आसा. आनी आयज हांगासर आख्ख्या गोंयभरचे आमचे कलाकार येयल्ले आसा. हांव तांकां सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. सगळ्यांक जे कलाकार आयज हांगासर येयल्ले आसा तेंची बरी विक्री जावची. जे पळय आयज तेंच्यांनी आपल्या हातीन कलाची करून हाडलेले आसा ते. आनी हांव सगळ्या गोंयकारांक हे करता कितें तुमी येवचे हांगासर बोडगेश्वराच्या फुडल्यान. आनी हांगासर जे अप्रान मांड हांगासर आमचो हांगा आमी इनॉग्रेट आयज केल्लो आसा तो 5 दीस आसतलो आमचो. ते 5य दीस तुमी सगळ्यांनी येवचे आनी आमच्या गोंयची कला कितें आहा ती तुमी पळोवची सद्या दोळ्यांनी. कित्याक जे पासून तुमी पळयना ते पासून तुमकां कळचें ना. कित्याक खूब भाशेनी आमचे कलाकार आसा. तांकांय जितले तुमी येता तितले तुमी तांकां प्रोत्साहन दिता तितले तेंची आनीक हे वाडटली. ताका लागून अशेंच कलाकार आमचे जिवीत आसचे म्हणून आमी तांकां सदांच सपोर्ट दिता. आयज खरें बरें दिसता म्हाका सांगपाक की दे हॅव रिस्टार्टेड दिस एंटायर प्रोग्राम. आयज जायते आर्टिजन्साक एक चान्स पडटा टू कम एंड शोकेस देअर टॅलंट, देअर कला. जे शिक्षणचे इतले वर्सां करून आयलेले आसा, इतले टॅलंट्स जे आसता, इट्स एन ऑपॉर्च्युनिटी टू शोकेस. इट्स अ प्लॅटफॉर्म टू बी एबल टू शोकेस वॉट टॅलंट्स दे हॅव टू द रेस्ट ऑफ गोवा. आमी मुद्दम सांगलेले आसा लेट दीस बी एन एन्युअल इव्हेंट, हॅव इट ड्युरींग द पीक सीजन. कारण फक्त गोंयकारात न्हू पण आख्खे देशाचे लोक जे गोंया भितर येता, आख्खे सावथाचे लोक जे गोंया भितर येता तांकांय हे कलाकार जे आसा आमचे गोंयचे तांकां ही एक प्लॅटफॉर्म अँड एक ऑपॉर्च्युनिटी गावता टू शोकेस देअर टॅलंट्स टू द वर्ल्ड. आय थिंक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट आमी आमदार म्हणून न्हू बट एज लिडर्स ऑफ the state of Goa we have to promote our local artists, our local talented people so that they understand what potential is.
अर्लियर प्रवीण आल्लेकरान सांगलेलें नॉट एवरीबडी कॅन गेट अ जॉब आनी ह्या संवसार चलोवपा खातीर वेगवेगळे तरेचे लोक जाय पडटा. सो लेट अस इन्श्योर दॅट वी गिव सपोर्ट, गिव क्रेडिट, गिव ऑपॉर्च्युनिटीज टू ईच अँड एवरी सेक्शन ऑफ सोसायटी. कारण फक्त you cannot only have one particular type of people running the entire shop. आमकां वेगवेगळे तरेचे लोक जाय पडटा. So with this my humble request to the chairman, आमचे CMाक सुद्दां आमी रिक्वेस्ट करता की हो कार्यक्रम जशे ह्या वर्सा घडोवन हाडलेलो आसा हे चालू दवरचे, बंद करचे न्हय आनी let us get more and more people involved. Let us get people from other constituencies involved and make this a very, very powerful annual function. आयज म्हापसान अपरांत मांड हेजे आयज इनॉग्रेट आमच्या डेप्युटी स्पीकर म्हापसाचे MLA जोशुआ डिसूजा, तशेंच आमचे प्रवीण आर्लेकर चेअरमॅन ऑफ हँडीक्राफ्ट यांच्या हातसून जाल्लें आसा. हांगासर पळोवंक गेल्यार कितलेच तरेचे जे कला जे आमकां दिसून येता की तरेतरेचे हांगासर स्टॉल्स लागलेले आसा आणि तरेतरेचे स्टॉल्स लागलेले आसा आणि ते प्रत्येकान आपल्या हातीन केल्ले आसा ते कलाकारांनी. हांव मागता आमच्या म्हापशेकारांक तशेंच आमच्या गोंयकारांक की हांगासर मुद्दम येवन एक विजीट दिवची. तेंच्यांनी जी हातीन आपली जी कला केल्ली पळय तांकां एक मार्केट दिवपाक एक तुमी चान्स दिवचो. ती प्रत्येकाच्या घरान पावोवंक शकता. तेंच्यांनी इतले उमेदीन हांगासर केल्या पळय की तुमच्या घरा कडेन पावल्या उपरांत ताका एक व्हॅल्यू आसतलो आणि हांगासर प्रत्येकान येवचें आणि ती आपली कला पळोवची तेंची. आणि आयज आमचो गव्हर्मेंट आसा तो कितलेच अशे प्रोग्राम करता, म्हणजे अशे कितलेच एक्झिबिशन त्याचे अशे स्टॉल्स घालता. तितून एक आमचे कलाकार आमचे गोंयचे कलाकार आहा ती आपली संस्कृती आणि कला दाखोवपाक एक प्रोत्साहन मेळटा आणि ती फुडें जनरेशन टू जनरेशन चलपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर प्रत्येकान आपलो सपोर्ट दिवचो आणि मुद्दम हांगा तुमी एटेंड जावचे. कितलेच हांगासर तरेतरेच्यो गजाली आसा ज्यो आमी आमच्या त्या ह्या काळान पळोवंक ना, पूण आदल्या काळांतली जी गजाली आसा एक हितूनसून कट्ट्यांसून केल्ले नाल्यार आनी कितून तरेतरेचे हितून केल्लेले तुमकां हांगासर पळोवपाक मेळटले. हांव तुमचे कडेन मागता की मुद्दत आतां स्कुलांय बीन हॉलिडे पडलेले आसा त्या दिसांनी तुमी हांगासर मुद्दम आपल्या भुरग्यांक सुद्दां येवन आनी आपूण पर्सनली येवन हांगा विजीट करचें आनी तांकां एक सम्मान दिवचो.